JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. हांव लोहिया मैदानाचेर आसा. काल रातचो हांगा एक इन्सिडंट जालो. सोनम वांगचूक जो स्टुडंट कॉजा खातीर झगडटा, जो फाटले कितलेशे तेप जाले, दीस जाले हंगर स्ट्रायकाचेर आसा, ताजें नांव यूज करून हो जागो डिफेस करपाचो प्रयत्न जाला. मुद्दम पळयात, हे सगळें काल आज आयकलां हांवें पुलिसांनी कॅरोसीन वापरून क्लीन केला म्हणून आयकुपाक आयला. आतां दिस इज अ डायरेक्ट असॉल्ट ऑन सोनम वांगचूक, अदर एक्टिविस्ट आनी हो जो पिसफूल मुवमेंट जो चालू आसा ताजेर. आय स्ट्रॉंगली कंडेम दीस आनी हांव पुलिसां कडेन मागता की तांच्यांनी हाजेर बेगीनच्या बेगीन इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी स्ट्रिक्ट एक्शन शूड बी टेकन. आता परिस्थिती पळयात, कालूच हे जालां आनी आत्ता हांव डायरेक्ट भितर आयला. हांगा अजून सेक्युरिटी गार्ड ना, हांगा अजून सीसीटीव्ही तर नाच, ते आनी हे करपाचेच ना. आता फाटले 2 वर्सां जाले आमी सांगता हो जो सरकार आसा तो गोंयकारांक ग्रांटेड घेता, तांकां गोंयकारांचेय पडून गेल्ले ना आनी फ्रिडम फायटरांचेय पडून गेल्ले ना म्हणून. कित्याक फाटली 2 वर्सां आमी कन्सिस्टंटली सांगत आसा की लोहिया मैदानाचेर कितें इश्यूज आसा ते मागीर स्टेजीचो आसूं, ते मागीर ओपन युरिनलाचो आसूं, ग्रीन रूमाचो आसूं, तांचो टॉयलेटीचो आसूं, हांगा झाडां वाडल्या ताचो आसूं, ना जाल्यार हे जे बसपाक सगळे ग्रॅनायट आसा ते तुटून पडल्या ताचो आसूं. हो लोहिया मैदान जो आमी परत परत सांगता की हो प्रिजर्व करून दवरपाक जाय, प्रोटेक्ट करून दवरपाक जाय. कित्या खातीर? कित्याक हो एक असो हिस्टोरीक जागो ज्या जाग्याचेर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी डॉक्टर जुलिया मिनेझीस आनी कितलेशे फ्रिडम फायटरान रिव्होल्युशनरी मुवमेंट चालू केलो, क्रांतीची ज्योत पेटयली म्हणून आमकां गोवाक लिबरेशन मेळ्ळें. आमकां हिस्टोरीक ओपिनियन पोल मेळ्ळो, कोंकणी आमची राजभास जावपाक पावली आनी आमकां स्टेटूड मेळ्ळो. इतले पासून हांचो इम्पॉर्टन्स आसून पासून सरकाराक हे पडून गेल्ले ना अशें दिसून येता. कित्याक अजून पर्यंत कांयच हांगा केल्लें दिसून येना. वायट दिसता सांगपाक. आज लोहिया मैदान इज इन डेंजर, इट इज नॉट सेफ आनी हे गोंयकारांक सेफ दवरपाचें उलयतात. The voice for